प्रायम मिनिस्टर सुद्धा म्हणटा की त्यांच्यानी जी संविधान केला वर्ल्डाक त्याचो मान आसा म्हणून. पण पळोवपाक गेले जाल्यार तोंडाची बातां आनी भीक मागून खाता अशें आमकां दिसता. तुमी पयली गजाल एक पळयता, राम मंदीर पळयलें, देवळान ह्या समाजाचे लोक, आंबेडकर समाजाचे लोक देवळान गेले म्हणून एक MP जो एक्स आसा तो BJPचो तेणें अख्खें देवूळ धुलें कित्याक तो थंय गेलो म्हणून. म्हणजे तुम्ही संविधान आसा ताका तुम्ही म्हणटा जगाक ताका मान आसा म्हणटा आनी तेजे जे लोक आसा तांकां तुम्ही असो अपमान करता. म्हणजे तो देवळान गेले म्हणून तुम्ही देवळ दिता म्हणजे हेंचेर विश्वास तो कितलो दवरपाचो अशें दिसता. आतां ज्या दिसा आंबेडकर जयंती आसली त्याच दिसा एका चेडवा तूं अमक्या जातीचे तुम्ही कांय करूंक शकना, तुमची तेची जात काडपाची कसलो हें जाता. आनी खंय तरी दिसता आमचे चीफ मिनिस्टर सांगता की अशी लोकांचे जाती बद्दल उलोवंक जायना आनी आमी त्या जातीक ST SC आमी हांकां सगळ्यांक आसा तांकां आमी बरे भशेन सगळो मान मर्यादा सगळे दितले म्हणून. पण तुमचे दाखोवपाचे दात एक आनी चावपाचे दात एक अशें आसा काय कितें. पळय कितें आसा न्ही, खंयच्या जातीक तुमकां वयर काडपाचें ना तें करूं नाका तुमी. कित्याक तुमी मारवाडीक आजकाल वयर काडटात आनी तांकां दुकानां हांगा सगळीं घाला म्हणटात आनी आमच्या युथांक बिथांक तेंचे कडेन जॉब रावा म्हणटा आनी हेकाच लागून तुमी 61 स्कुलां बंद केल्या. आनी आतां तुमी त्या लोकांक जेन्ना अशें अपमान करता जाल्यार तुमचे आमकां कितें हें दिसना, वेवस्थीत दिसना. कितें जाणा, हे लोक जे गरीब लोक आसा हे मुद्दम जावन वोटिंगेक वयता आनी तांकां हिंदू धर्माचो मान मर्यादा आसा. हिंदू हिंदू म्हणून तुम्ही शिवाजी केन्ना हाडटा, केन्ना तुम्ही आनी कित्याक हाडटा, सनातन म्हणटा तुमी, बरी गजाल, सगळें तुमी बरें करता. पण खंय तरी तुमी असो चिमटो काडटा की त्या समाजाक तुमी काबार करूंक सोदता. पळय कितें आसता न्ही, आमी सोशल वर्कर, आमकां अशें करचें पडटा. आमी अशीं रावंक शकना, आमी अशें रावंक जाय आनी अशें रावन आमी सगळ्यांक एकठांय घेवन चलपाक जाय. आमकां कितें आसा का हें आसा पळय तें आमकां एकठांय रावन चलपाक जाय अशें आमकां दिसता. आनी आमी जेन्ना राजकारणान वावरता जावं समाजान आमी वावरता जाल्यार आमकां सगळ्यांक मिळून मिसळून घेवन फुडें चलचें वता, नाजाल्यार हें जावचें ना. मॅडम, जेन्ना हे अशे विशय घडटा आमी सदांच पळयल्ले, जेन्ना भारतीय जनता पार्टी ही जेन्ना ऑपोजिशन आसताली ही महिला ही जी रस्त्यार येताली, कॅन्डल मार्च, प्रोटेस्ट, आज जेन्ना अशे फाटीं मडगांवानूय जालेले रेप आनी आज हे पेडण्यान चालू आसा, तर ही महिला गेली खंय? ती ना कित्याक आसची ना, ते देखावे, ते फक्त देखावे. तांकां कित्याक 500,000चे हे मेळटा, साडयो मेळटा, मिनिस्टरांक लागून सेल्फी काडूंक मेळटा, झेत मारूंक मेळटा, खंय खंय भोंवंक मेळटा. हें नखरें. तांकां तेंची पार्टी कितें करता, कात करता तांकां अजिबात पडोंक ना. जेन्ना तेंची पार्टीच्या विरोधान कोण काम करता ते फुडें वचून दादागिरी करता आनी गुंडागिरी मस्ती करतात. असल्यांक आमी खरें म्हणलें जाल्यार रिस्पेक्ट दिवन हें करपाचें ना. पळय कितें आसा न्ही, तांकां ती कॅन्डल मार्च करताली, सिलिंडर ना म्हणून तकलेर मारताली, दुसरी कांदो बटाटो घेवन लोकांक पॅकेटांनी दिताली, असलें सगळें नाटक करताले. आज तेंचें सरकार अक्षरशः लोकांक काबार केले, युथांक काबार केले, महिलांक काबार केले, जाणट्या नेणट्यांक काबार केले. तांकां कांय पडोन वचूंक ना. मारवाडे कडेन कामांक रावा म्हटलें. आमचे BA BCom जाल्ले भुरग्यांनी जे डिग्री घेतल्या भुरग्यांक तेंच्यांनी सरळ डडडीत तेंच्या चीफ मिनिस्टरान सांगले की तुमी मारवाड्या कडेन कामांक रावा, तेंचो बिझनेस वाडया, तांकां बरें कितें करा, तांकां प्रोत्साहन करा म्हणून. नाक कापून तेंच्यांनी कट्टेन जीव दिवपाची. कित्याक आज यूथ काबार केला ह्या महिलांनी. जी महिला मिरयतात पळय त्या महिलांनी यूथ काबार केला आनी म्हणूनच चीफ मिनिस्टराक हे उलोवपाक दिसले. आज ती खंय ना. ते चेडवाक कितें जावं, ती जर तेंचे कोणाचे आसलेले बोबो मारतले. अरे सिद्धी नायकाच्या वेळार पळय ताका सुद्दां बाबा 4 मार्च जाले, हे जाले, ते जाले, कांय ना, सगळे पॅक. तेच जर आनी कोणाचे हे जर जाल्ले बोबो मारतले, दुसऱ्या पार्टीचे जाले बोबो मारतले. कित्याक हांगा आतां ऑपोजिशन ना, रुलींग आहा ती 10 32चे न्हू, 40 तेंचेच आमदार म्हटल्यार जाता. आनी मिली चुली आळी मिळी खूब चुली असले तेंचेच चल्ला. तूं चावलेल्या भशेन कर, हांव दुखलेल्या भशेन कर. हांगा महिलाय भायर सरपाची ना आनी कांय ना. यूथ आतां तुमी पळयल्या कालचो 43 करोड ड्रग्स मेळटा. म्हणजे गोंय नंबर 1
ड्रग्साचे विलेवाट म्हणजे अड्डो जाला. अड्डो जाल्लो आसा, विकपाक चालू केले. खंय आहा तुमी बायलां? तुमच्या भुरग्या बाळांक काबार करतली तुमी. असले करून तुमी तुमच्याच भुरग्यांक काबार करतली. जेन्ना सरकार ओरिसा, तुम्ही मारवाडी म्हटले, राजस्थानी म्हटले, यांचो धंदो वाडोवंक जाय म्हणटा, म्हणजे खंय तरी 2027 हे राजस्थानी ओरिसा हे MLA आसतले का? एक MLA जातलो अशें म्हणून येता. एक MLA जातलो म्हणजे कित्याक आतां खरें म्हणलें जाल्यार जिल्ल्याचे पंच सरपंच हे सगळे आमचे गोंयकार कोण आसात थोडे चडशे करून ते भायले ते आसा. ताका लागून आमी कांय उलोवप ना. कितें आसा पळय, मारवाडींनी धंदो हांगा करचो, हांव तांकां धंद्याक लागून काय म्हणटा, पण आमच्या एक वडील हेड ऑफ द फॅमिली आमचो गोंयचो, तुमकां म्हाका एक सांगीन दिसता, योगीन मरे 45 डेज जेन्ना कुंभ मेळा लागलो, आपले खंय खंय लोक आसा न्हू, क्या रे तुम लोग धंधा करने के लिए इतना जोर लगाए इधर, और तुम लोग बाहर रह रहे हो, गांव में आ जाओ, धंदा करो. कोठ्यांनी तांकां पयशे जोडपाक लागून तेणें गांवान आपयले आपल्या, आनी धंदो करा, हांगा च्या सुद्दां दिया, मोटरसायकल चलया, कितें करा, पण गांवचो धंदो करा, आनी हो धंदो वाडया आनी लोकांक दाखया की तुमी हांगासर काय बरो धंदो करता म्हणून. अशें करून योगीन आपोवन व्हेले आपल्या लोकांक, जे लोक खंय जळामळा असलेले गोंयान बी असलेले ताका, कित्याक म्हाका मेळ्ळे ते लोक आनी सांगता नाही दीदी हम लोग धंदा करने के लिए हमारे चीफ मिनिस्टर ने बोला, हम लोग आ गए म्हणटा. आनी आमचो चीफ मिनिस्टर कितें करता, कितें आसा न्ही, त्या खुर्चेचो मान मर्यादा हे आमी दवरिना. आनी ताकाच लागून ही अशी स्पीच येता, हे अशें येता, प्रत्येकाक दिसता खंय तरी कोणाक वयर काडलो की आतां तुमकां हांवें लास्ट टायमार सांगलेलें की 5-5, 6-6 हजार प्रत्येक आमदारान एक्स्ट्रा वोटींग करून दवरल्या, एक्स्ट्रा वोटींग करून दवरल्या.